भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Psalm 115 वर्स 13 115 कीर्तन वोळ 13 अशें म्हणटा की सर्वेस्परांक भियोन चलतल्यांचेर तो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्परांक भियोन चलतल्यांचेर तो आशिर्वाद घालतलो. ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आशिर्वाद घालतलो. ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आशिर्वाद घालतलो. परतून कीर्तन 91 वोळ 1 आनी 2 म्हणटा की जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता. जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवीधराच्या सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्पराक हर एक दिसा अशें म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे. तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. प्रत्येक तरान ह्या सकाळीच्या वेळार हे 2 देवाच्या उतराचेर आमी पातयेणी दवरून हो शुक्राचो दीस आराम करता आसतना तसो सोमी जेजू क्रिस्तू आमकां जण एकल्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरूं दी. देवाच्या उतराची सकत ताच्या उतराचे बोळ आयचे दिसा हांवें आनी तुवें अनुभव करूंक जाय. जण एकली म्हज्या फाटल्यान विस्वासान वडातळ्यान कीर्तन 91 वोळ 1 तावन उसाणी कर म्हणया. जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता. जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता. जायत्या बाबणे जिबेर हे कीर्तन आसा. जायत्या बाबणा बाह्याट हे कीर्तन आसा. वर्सान वर्सां थावन हे कीर्तन तुमी बाह्याट करून घेतल्या आनी उसारते आसा. आज उसारता आसतना एक दैवीक शकत आमी अनुभव करूंक शकतले. परतून म्हणया
जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयात रावता, जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयात जो रावता, मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयात रावता जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयात आणि रावता, सर्पविद्राच्या सावळेत वस्ती करता, आणि सर्पविद्राच्या सावळेत तो वस्ती करता, सर्वेस्परा मोठा, तो सर्वेस्परा तो म्हणता, सर्वेस्परा मोठा, तो सर्वेस्परा तू म्हणता, म्हजो आसरो आणि मुझे कोटे, तू म्हजो आसरो आणि म्हजे तू कोटे, म्हजो आसरो आणि मुझे कोटे, तू म्हजो आसरो आणि म्हजे तू कोटे, म्हजो आसरो आणि मुझे कोटे, तू म्हजो आसरो आणि म्हजे तू कोटे, म्हजो देव तुझे दवरता म्हजो विश्वास, तू म्हजो देव तुझे दवरता म्हजो तू विश्वास, म्हजो देव तुझे दवरता म्हजो विश्वास, तू म्हजो देव तुझे दवरता म्हजो तू म्हजो विश्वास, देव तुझे दवरता म्हजो विश्वास. तू म्हजो देव तुझे दवरता म्हजो जाण विश्वास. एकले आमचे जबाब अशे म्हणया आमी, तू म्हजो देव तुझे दवरता म्हजो विश्वास म्हणया आमी, तू म्हजो देव तुझे दवरता म्हजो अनेक विश्वास. पटे म्हणया आमी. तू म्हजो देव तुझे दवरता या म्हजो सगळ्या विश्वास. शुक्राच्या आईच्या दिसा खातीर तू म्हजो देव तुझे दवरता म्हजो आज म्हज्या विश्वास. देवच्या सगळ्या अनवारा खातीर, कश्ट खातीर, इराराय खातीर, तू म्हजो देव तुझे दवरता म्हजो विश्वास. म्हजेर आयिल्ल्या सगळ्या अस्कत काय खातीर, तू म्हजो देव तुझे दवरता म्हजो म्हजेर आयिल्ल्या विश्वास. सगळ्या उण्यापणा खातीर, तू म्हजो देव तुझे दवरता म्हजो म्हजेर आयिल्ल्या विश्वास. सगळ्या खंत बेजाराय खातीर, तू म्हजो देव तुझे दवरता म्हजो म्हजेर आयिल्ल्या विश्वास. सगळ्या बेसराय खातीर, तू म्हजो देव तुझे दवरता म्हजो म्हजेर विश्वास. आयिल्ल्या सगळ्या अडकळे आणि अडचण्या खातीर, तू म्हजो देव तुझे दवरता हो म्हजो शुक्राचो विश्वास. दीस तुवेंच म्हाका चलोवन वरयचें म्हणून तू म्हजो देव तुझे दवरता म्हजो आज म्हजो विश्वास. भावार्थ दंड नासतना तू म्हजो देव तुझे दवरता आज म्हजो भावार्थान विश्वास. घट जावच्या खातीर, तू म्हजो देव तुझे दवरता तू म्हजो दवरलेलो विश्वास. विश्वास हांवें दंड नासतना तू म्हजो देव तुझे दवरता म्हजो तुळस म्हज्या विश्वास. मुखल्यान वेतलोय म्हणून, तू म्हजो देव तुझे दवरता परवश म्हजो समतोल विश्वास. करतलोय म्हणून, तू म्हजो देव तुझे दवरता म्हजो काश्यांच्या विश्वास. दारांची फोड करतलोय म्हणून, तू म्हजो देव तुझे दवरता लोकडाचे म्हजो विश्वास. आडपे मोडून उडयतलोय म्हणून, तू म्हजो देव तुझे दवरता हर एक म्हजो आसा तू विश्वास. म्हज्या सांगाते आसाय म्हणून. तू म्हजो देव तुझे दवरता विश्वास. हालेलुया. हालेलुया. एकडे आमच्या दोळे दंबिया सकाळच्या वेळार या उतराचे भरोसो दवर त्या जेजू गायनाद्वारे आम्ही आराधन करूया, ताका आम्ही स्तुती करूया, ताका आम्ही वाकणया, ताका आम्ही होगळसया. कित्या हो सकाळीचो वेळ आम्ही सुम्या दिव्या अर्घा दिव्या ताका. हो सकाळच्या वेळा, ह्या सकाळच्या वेळा जेजू अर्घा दिव्या, ताका वाकणया, ताका आराधन करूया, ताका स्तुती करूया वेळा. हालेलुया. हालेलुया. एकडे दोळे दाप आणि सकाळची काळ जाता त्या जेजू अर्घा दिया, वाकणया, दिनवासिया, त्या सर्वांतराक आम्ही स्तुती कर म्हणया आवडा. हालेलुया. तुकाच तो सुमेच्या ते समर्पित करूया, म्हजी जिवी सुमेच्या ते समर्पित करूया, म्हजे काळीज, म्हजे मोग म्हणया जेजू म्हज्या सर्वांतरा. सर्वांतरा म्हणा जेजू म्हज्या सर्वांतरा. सकाळच्या वेळा जेजू सांगाय वळा तुझे कष्ट सगळे जेजू मग रुपा त्याचे नाव उलो मारते राव, उलो मारते राव, उलो मारते राव. जेजू म्हज्या सर्वांतरा. ताची दैवी संगत आमच्या जिवितांत देवन दिया वळा, ताची अगणित काकूत जाणकल्याची जिवितांत वळण दिया वळा. जेजू म्हज्या जीवदाता म्हणया आमी आवळा. तुका जिवीत दिवचो तुजो जेजू तुझ्या लागीं आसा. जेजू म्हज्या जीवदाता सांगया, जेजू म्हजो जीवदाता जावन आसा. म्हज्या खातीर तो खुर्सार मेला, म्हाका तो सोडयता आसा.
म्हाका तो निवारते आसा आज नाकार अज्ञाची सगळे सांगल्यो नाकार अज्ञाची बातमी आसा नाकार अज्ञाची पदवी आमच्या जिवितांतल्यान भायर सरून द्या वळा काळोखाची सकत आमकां सोडट आसूं दी आशीर्वाद आमच्या जिवितांत देवान द्यायचे दिसा जेजू वयर बारमणी आवळा पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवितांत देवान यायचे दिसा भुजवणदारा पवित्र आत्म्या भुजवणदारा येशू मी तुझ्या नावान आज हांव मागता ह्या सकाळीच्या वेळा आपल्या जणकां आशिर्वादांनी रसमांनी करप्यांनी भर आयच्या दिसा तुझ्या दैवी शक्तीन आज म्हाका भर सुमी आजचे सो भुजवणदारा पवित्र आत्म्या भुजवणदारा भुजवणदारा हालेलुया दोन्ही हात वैर बऱ्याने म्हणी आवडा सर्गीची सकत या सकाळीच्या वेळा आमच्या जिवितांत देवने आवडा तुझी दैवी सकत आज आमच्या जिवितांत होत आहे सुन्या तुझ्या स्पिरितान आज आमकां भर तुझ्या जेजू तुझ्या देण्यान आज आमकां भर सुन्या हो सकाळचो वेळ तुझी कृपा तुझी सकत तुझी पदवी तुझी दैवी सकत आमच्या जिवितांत वळून दी वळून दी वळून दी वळून दी वळून दी वळा हालेलुया Hallelujah. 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 We worship you, Jesus. We glory. Worship Lord. अर्घा तुका या सकाळच्या वेळा तू म्हाका आपडते आसाय या सकाळच्या वेळा तुझ्या मोगान तू म्हाका भरते आसाय या सकाळच्या वेळा तुझ्या दैवी सत्य तू म्हाका भरते आसाय या सकाळच्या वेळा तुझ्या ध्यानात तू म्हाका भरते आसाय या सकाळच्या वेळा तुझे काकू तू म्हजेर होत येते आसाय या सकाळच्या वेळा तुझे सकत म्हजेर होत येते आसाय तुझ्या कृपेत तू म्हाका भर नासाय तुझ्या फळांनी तू म्हाका भर नासाय तुझ्या पदवेत तू म्हाका भर नासाय अर्घा तुका महिमा तुका वाकणे तुका स्तुती तुका भोगळा तुका पदवी तुका आराधना तुका स्तुती तुका तुवें म्हाका आपटलाय जेजू या सकाळच्या वेळा हांव येताना तू म्हाका राखून आसाय सगळ्या पिडेत हांव सगळ्या कश्टात हांव सगळ्या अनवरात हांव सगळ्या इरारायत हांव तू म्हाका सांबाळून आसाय प्रेज जीसस ग्लोरी हालेलुया म्हज्या मोगाचनो या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आम्ही अशे उसारते आसा साम 37 वर्ड 7 साम 37 वर्ड 7 एकडे वाचच्या कीर्तनान 30 आणि 7 वर्ड 7 आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्परा मुखार शांत राव सर्वेस्परा मुखार शांत राव सर्वेस्परा मुखार शांत राव मुखार आणि ताचेर भरवसो दवर आणि ताचेर भरोसो हर एक दिसा आम्ही सोम्याचेर भरोसो दवरता कितले 20% 80% भरोसो ह्या संवसाराचेर तात्कालिक जिविताचेर आम्ही भरोसो दवरते आसा परत वाचया आमी सर्वेस्परा मुखार शांत राव सर्वेस्परा मुखार शांत राव आणि ताचेर भरवसो आणि दवर ताचेर भरोसो दवर कोण एकलो आपल्या वाटेन सुख कोण संपत्ती जोडता एकलो म्हूण आपल्या वाटेर सुख संपत्ती जोडता म्हूण सुख संपत्ती जोडता म्हणून आपल्या वाईट येवजण्यांनी आपल्या वाईट येवजणेनी तो मनीस सुफळ जाता तो म्हूण मनीस सुफळ जाता म्हणून तू सांभाळ जाय नाका तू उसांबोळ जाय नाका तू उसांबोळ जाय नाका परतू ते सेंटेन्स बऱ्या रितीन वाचया कित्याक म्हणल्यार रे आज आमच्या जणकलेच जिवीत तितलेच जावन आसा आज पळय तो खंय पावला ती हांगा पावला कित्याक आमी मनशां आमकां असली चिन्ह येते रावतात हांव इतल्या मागणे करते आसा सकाळी मिसां वेते आसा देवाचे उतर वाचते आसा देवाचे उतर बरयते आसा हांवें तितले व्हडलें काही वायट करूं ना त्याने कितें कितें नाकाच जाल्लें पुरो केलां आज तो खंय तर खंय पावला कित्याक जायते फुडें आमी क्वेश्चन परतून ते सेंटेन्स इकडे वाचया आनी पळया इकडे आज इल्लेशें त्या उतराचेर गुंडया
उड्या वाच्या सर्वीस प्रमुखार शांत राव सर्वेस प्रमुख शांत राव आणि ताचेर भरवसो दवर आणि ताचेर भरोसो दवर कोण एकलो आपले वाटेन कोण एकलो आपल्या वाटेन सुख संपत्ती जोडता सुख म्हूण संपत्ती जोडता म्हणून आपल्या वाईट कोण येवजणेनी एकलो आपल्या वाटेन सुख संपत्ती जोडता म्हणून आपल्या वाईट येवजणेनी आपल्या वाईट येवजणींनी तो मनीस सुफळ जाता तो म्हूण मनीस सुफळ जाता म्हणून तू सांभाळ तो जाय नाका. मनीस सुफळ जाता म्हणून तू सांभाळ जाय नाका तू सांभाळ जाय नाका तू सांभाळ जाय नाका तुवें पातयल्लो तुजो देव तुज्या सांगात आसा न्ही गी आज वायट वाटेन ताणें सुख संपत्ती जोड घेतल्यार ते पोंताक म्हणशे पावना उडास दवरा पोंताक म्हणशे पावना जर तुज्या सुम्याचे भरोसो दवरन जेन्ना त्या सुम्याचे पातयणी दवरन तुज्या त्या सुम्यांत कितें येता ते फॉर एवर उरता जावं फॉर लेट फॉर एवर उरता म्हज्या मोगाचे न्हू एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता एक दीस जॉर्ज आनी पिटर बारीक क्लोज फ्रेंड एक दीस पिटर जॉर्ज लागीं म्हणटा की पिटर बरो तरणाटो आनी घटमूट मनीस पिटर म्हणटा की जॉर्ज लागीं जॉर्ज एक काम करया सकाळीं तावन सांज पर्यंत 2 लांकडाची राशी आसा कोण हे पयले लांकडाची रास काबार करता तो जिवितांत सक्सेसफुली एक घटमूट मनीस हे तालेंतवंत मनीस म्हणून आमी चिंतून घेवया आमी बेस्ट फ्रेंडा आमचे भितर तालेंता पारकीचे आनी दोगांय जण येस म्हूण ओप्पो आली आनी सुरू केलें सकाळीं 9 वरां लांकूड फोडोवंक व्हडली कुराड ह्या कुराड असं कळटा मग कुराड सुरू केलें कुराडान लांकूड फोडोवंक सुरू करून जाता आसतना पिटराची एक रास आनी प्रत्येक तरान जॉर्जाची अनेक रास जॉर्ज कितें करी लागलो एक 9 वरां सुरू केलें काम 10:30 वरां जाता आसतना इल्ले च्या पिवंक बसलो तो मागीर दनपारां जाता आसतना जेवंक बसलो 3 वरां जाता आसतना आनी इल्ली च्या पियेलो तो सांजेर 4-5 वरां म्हणजे 5 वरां प्रत्येक तरान पळयता आसतना जॉर्जाची लांकडाची रास वेगळी काबार जाली पिटराची लांकडाची रास 75% मात जाली पिटरा राग येयलो पिटरा मोसोर जालो पळय बेस्ट फ्रेंड्स पिटरा मोसोर जालो आनी पिटर म्हणा लागलो जॉर्ज तुवें कितेंय एक गडबड केलें कित्याक म्हळ्यार हांवें सकाळीं च्या पिवंक ना हांवें जेवणाक टायम वेस्ट करूं ना हांवें सांजे च्या पिवंक टायम वेस्ट करूं ना तूं आरामार बसलें परतून उदक पियेतें आसय च्या पियेतें आसय जेवतें आनी परतून च्या पियेलें आरामार तुवें काम केलां अशें कशें जावचें म्हजी 75% मात्र जालां तुजें 100% पुरो जालें अशें कशें तेन्ना जॉर्ज म्हणलो पिटर सारकें तूं 9 वरां कुराडन फोडताय कंटिन्यू लांकूड फोडनासय तूं कंटिन्यू सारकें कंटिन्यू लांकूड फोडनासय जाल्यार हांव च्या पिवंक बसलो तुका कळीत जालें उदक पिवन बसलो तुका कळीत जालें दनपारां जेवतना बसलो तुका कळीत जालें दनपार सांजेर परतून च्या पिवंक बसलो तुका कळीत जालें कित्याक म्हळ्यार हांव च्या जेवण मात्र न्ही कित्याक म्हळ्यार हांव म्हजी कुराड त्या वेळा ब्रेक पासतालो आनी जेन्ना एक कुराड मारता आसतना एक लांकूड 4 पीस जावन पडटाले तुजी कुराड सकाळ मारन बड्ड जावन गेला परतून त्या कुराडी मारतले एक मार पडता आसतना ते लांकूड फुटानातले हेच तुज्या आनी म्हज्या भितर असले फरक जावन आसा हेच तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत असले आज फरक जावन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे जिबी साहित्य पोटी ह्या सुत्राची एगडी उतया या आमी साम चॅप्टर 37 वर्स 7 एगडी पळया आमी कित्याक म्हळ्यार त्या सुम्या मुखार तूं शांत राव कोणी एकलो सुख संपत्ती जोडता म्हणून तूं सांबाळ जाय नाका तुज्या बायले लेगीत झगड नाका तुज्या घोवा लेगीत झगड नाका आज घरांत उसांबळ हाड नाका अळे तो तशें जाला ही अशें जाला पळय तो ताचो घोव पळय कशें करता आसा तूं पळय कांयच ना कांय योग्य न्ही कांय तुवें इतलें असो भायर सोड आज कांयच करूंक जावना नाका तूं सुम्या मुखार शांत राव तुजें जिवीत आशिर्वाद थोडो वेळ सुम्या सांगता खर्च करता आसतना पाजल्ल्या कुराडी बरी तुजें जिवीत जातलें जेन्ना जॉर्ज बसलो च्या इल्लो पियालो ताची कुराड ताणें पाजूंक सुरू केली
आमच्या जिवितांत ती धांवतांव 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 सकाळी तो सांज पर्यंत सांज तो रात पर्यंत म्हज्या मोगाचे न्हू आमी धांवते आसां आमी सोम्याचे मगर बसले हांव की चिंता जस्ट आज एक ल्हानसो नियाळ करचो ल्हानसो नियाळ करीचे समजे जिवितांत म्हज्या मोगाचे न्हू पिडा वयर पिडा कश्टा वयर कश्ट अनवरा वयर अनवरा बसल्यात की सोम्या मुखार तुमी बसल्यात की आज जॉर्जान पाजल्या कुराडी बरी तुझे आत्मीक जिवीत तुवें पाजलें की सोम्या मुखार आत्मीक जिवीत तुवें पाजलें की ओनली राटावळी सकाळी तो रात मातशें राटावळी तुझ्या मुखल्यान वेतलो देव तुझ्या समस्ये पर्यान हाड दिवचो ना की पर्व समतोल करतलो देव तुझे समस्या समतोल करचो ना की काश्याची तर फूड करतलो देव तुझ्या जिवितांत येयली सगळी काश्याची तर फूड करचो ना की लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो देव तू जिवितां भोंवतणी येवच्या लोकडाचे आडंबे तो मोडून उडोवचो ना की सर्ग आनी संवसार रचल्या देवाक तुझ्या ल्हान ल्हान समस्या आज व्हडसो दिसता की म्हज्या मोगाचे न्हू इतलेच इसाया प्रवाद पुस्तकांत 22:1-18 स्पष्ट रितीन आमकां म्हणटा एक घडी वाचची आमी इसाया प्रवाद पुस्तकांत 22:1-18 स्पष्ट रितीन आमकां म्हणटा की येया उलोवन येया पळोवया आनी उलोवन पळोवया इतलेच प्रॉब्लेम जायचे दीस आयचे आमच्या जिवितांत आमकां सुम्या मुखार बसून उलोवंक टायम ना आमी उलयते आसा सुम्या म्हाका हे जाय सुम्या म्हाका ते जाय सुम्या म्हाका अशें थोडा फुडें ते आमकां उलोवंक टायम ना साम 91 वर्ड्स 1 एक घडी परतून वाचया 1 and 2 साम 91 वर्ड्स 1 and 2 एक घडी वाचया आमी जो मनीस परमोन्नत देवाच्या मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता तो आणि सर पदवीधराच्या सावळेत वस्ती करता तो सर्वेस्परा म्हणटा तू म्हजो सर्वेस्परा म्हणटा तू म्हजो तू म्हजो आसरो आणि मुझे कोटे जावन आसाय तूच म्हजो आसरो जावं फॉर कश्ट येवं दी दूख येवं दी पिडा येवं दी अनवरा येवं दी इरा येवं दी तूच म्हजो आसरो तू म्हजे कोटे म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आज सुम्या मुखार बसूंक जाय कोण कितेंय करूं दी आमकां पडोवन वचना कोण अमेरिका वचून पावूं दी आमकां पडो फरक पडना कित्याक तूं तुज्या सुम्या ते सासरी जिवीत अनुभव करीत तांत तूं संतोष पाव तांत तूं खुशाल जा म्हज्या मोगाचे न्हू आज वयर खंयच्याय रितीन नाका जाल्ल्या वाटेन वयर गेल्ल्याक एक दीस सकयल देवूंक आसा जर तूं सुम्या सांगता बळवून जावन तुज्या जिवितांत तूं वयर वेते जाल्यार 100% तुज्या जिवितांत तूं विन जातले सुम्या सांगाता त्या खातीर साम चॅप्टर 27 वर्ड्स 14 एक घडी वाचया आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 27 वर्ड्स 14 आमकां म्हणटा की सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा थीर राव आनी थीर रावा आनी तुजे काळीज धैर्य घेवं धैर्य घेवं हर एक दिसा ह्या संवसारांत अस्कत गायची मोडा तुका मारते आसा उडास दवरा एक आत्मी जिवीत जिवची इजी न्ही हे पवित्रपणान जिवीत जिवची इजी न्ही हे मागणेच्या स्पिरितान भरले जिवीत जिवची इजी न्ही त्या खातीर तुज्या सुम्याच्या मुखार थोडो वेळ तुवें खर्च करचे आनी सुम्याक सांगिचे आज कितेंय करूंक हांव वेता आसतना तुवें म्हज्या सांगात येयची तुवें म्हज्या सांगात येवंक जाय म्हज्यान एकल्याच्यान आज बसूंक जायना कित्याक संवसार सगळो म्हाका हालयते आसा त्या खातीर उतार वाचचे आमी प्रत्येक तरान आयचे देवाचे उतार आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 62 वर्स 5 साम चॅप्टर 62 वर्स 5 आमकां म्हणटा की देवाते मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा देवाते मात्र म्हज्या मोगाचे न्हू एक भयण एक सगळ्या व्हडल्या पातकाच्या सांकळ्यान बुडोवन आसली आनी जेन्ना म्हाका मेळोंक आयिल्ल्या वेळार हांवें म्हळें की एक काम कर बाये तुका कळीत आसा तुजी अस्कत काय तुका भायर येवंक जायना तूं रडोन आसा तुका भायर येवचें मौन आसा एक काम कर 3 दीस वच एक रेसिडेन्सी रिट्रीट वच आनी सुम्या मुखार बस ब्रदर म्हाका रिट्रीट जायना ना रिट्रीट म्हूण वचनाका 3 दीस सोम्याच्या हजारपणा मुखार बस 3 दीस तुका सकाळी मीस मेळटा 3 दीस आराधन मेळटा कुमसार मेळटा देवाची उतार तुका आयकोंक जाता तेन्ना भितरल्यान उठती सुटका आनी सोडून 3 बस स्ट्रीप सोम्या मुखार वचून बस ब्रदर आमी एक रितीन गेल्ली ताबोर आश्रम
कठीण म्हाका न्हीद येतली होडना ह्या पोटी सांग सोम्या हांव तुज्या मुखार बसोंक आयल्या रितीर एक न्ही हांव तुज्या मुखार 3 दीस बसोंक आयलां म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या घराबेक म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या कुटुंबांतल्या सांद्याक म्हज्या घोवाक सगळ्यांक हांव सोडून येयलां तुज्या लागीं हांव बसोंक आयलां तुज्या लागीं हांव बसोंक येयलां ते सेंटेन्स कट कर 3 दीस हांव तुज्या लागीं बसोंक येयलां सगळ्या म्हज्या कुटुंबाक हांव सोडून येयलां तुज्या लागीं हांव बसोंक येयलां तुज्या लागीं हांव बसोंक येयलां सोम्या तुवें म्हज्या लागीं उलयचें तितलेंच म्हूण आनी भयण रितीन गेली 3 दीस म्हज्या मोगाचे न्हू भोव आपुरबायेन तिणें रितीर केली रितीर तो फाटी येता आसतना सगळे तिचे फेस कंप्लीटली बदलून आसले म्हणल्यार पर्सनीक जावन आसले त्या खातीर उतार म्हणटागी साम चॅप्टर 62 वर्स 5 एगडी वाचची आमी साम चॅप्टर 62 वर्स 5 म्हणटागी देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा आत्म्याक शांती मेळटा साम चॅप्टर 1 वर्स 3 आमकां अशें म्हणटा कीर्तनांत 21 वळ 3 आमकां अशें म्हणटागी तो वळत्या उदका देगेर तो लायलेल्या वळट्या उदकादेक जो कोण सोम्याच्या हजारपणा मगर बसता तो वळट्या उदकादेगेर लायलेल्या एका रुखा बरी एका झाडा बरी आज ह्या शुक्राच्या दिसा हांवें आनी तुवें ह्या वर्सा म्हज्या मोगाचेर एक बरी आपुरबायची रेसिडेन्सी रिट्रीट करूंक जाय म्हणल्यार हांवें सोम्या लागीं बसोंक शिकायचें नाजाल्यार कितें जाता आमची मायंड खंय खंय वचून बसता पळया पिकनिकाक आमी खंय वतना 1 हप्तो 15 दीस आमी खर्च करता तशेंच जिवितांत एक पोटी वर्सांत एक पोटी 3 दीस आमी सोम्याच्या हजारपणान बसया सगळे संवसारा विसरून सोम्या उलय सोम्या म्हज्या लागीं उलय सोम्या म्हज्या लागीं उलय सोम्या म्हज्या लागीं तो सोमी तुमचे लागीं उलयतलो मात्र न्ही की त्या एका रितीरेंत आमची कुराड आमी पाजल्या बरी जाताली म्हळ्यार आनी परतून एक रिन्यूवल म्हळ्यार नवें साव नवी सकत आमी अनुभव करीत हर एक सकाळी एटलिस्ट 15 तो अर्दे वर सोम्या मुखार बसा नाजाल्यार तुजो टायम आसला वेळा तुजो टायम अर्दो वर सोम्याच्या हजारपणान बस आनी सोम्या लागीं उलय तूं सोम्या तुवें म्हज्या लागीं उलयचें शांत बस सोम्या लागीं काळजांत उलोवंक सुरू कर तुजी जिविताची कुराड पाजल्या बरी जातली नाजाल्यार आमची कुराड प्रत्येक तरा पिटारा बरी बड्ड जातली आनी आमी करूंक वयचें काम तें सक्सेस जायनासतना मागीर राग येवंक सुरू जातलें जावना म्हजें काम जावना म्हजें काम जावना म्हजें काम भितरलो मोसो उपजोवंक सुरू जातलें आमची दिश्ट हेरांचेर आसतली आमची दिश्ट आज ह्या सोम्याचेर आमी कांचोवया तसो सोमी आमकां जण एकल्या आदार दितलो बोळ दितलो कृपा लाभयतलो आमेन सगळे आमच्या दोळे धांपया घडी मोगाळा जेजू घेवन कुर्साच्या सावळेन ह्या शुक्रार आमी आसता आसतना तुजेर आज आमची नदर लायला सोम्या जेजूच्या बागेवर कुर्सा म्हाका सुटका लाभय जेजूच्या बागेवर कुर्सा म्हाका सोडय जेजूच्या बागेवर कुर्सा म्हाका नितळ कर जेजूच्या बागेवर कुर्सा म्हाका बागेवन कर जेजूच्या बागेवर कुर्सा सगळ्या सांकळेतां सोडय जेजूच्या बागेवर कुर्सा म्हाका पवित्र कर हे सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार म्हजें जिवीत हांव तुज्या हातांत दिता आज प्रत्येक तरा म्हजें आत्मीक जिवीत पाजूंक तुज्या हजारपणान बसोवंक म्हाका आदार दी बोळ दी कृपा दी थोडो वेळ तुज्या सांगात खर्च करूं तुज्या लागीं उलोवंक म्हाका आदार दी जेजू मोगाळा जेजू आज मागता ह्या लायनीर आमच्या कितल्या लोकांनी मागूंक सांगला आयशीयांत आसात वेंटिलेटर आसात मरणाचे तोंडीर आसात लास्ट स्टेजीर आसात पिडेन वळवळटे आसात कश्ट ते आसा कोणाचे इंटरव्यू आसा कोणाचे आज समस्या आसा आज कश्ट ते आसात ह्या आमच्या जण एकल्या भाव भयणीचेर तुजी काकूत वते आनी आमच्या लागीं कितल्या लोकांनी मागूंक सांगला तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट लाय तुज्या स्पिरितान बोल तशेंच मागता हांव सोम्या जेजू सगळे एंटायर डिवायन मर्सी टीम वर्त्या आशिर्वादांनी भर सगळे आज मागता हांव जेजू प्रत्येक तरां सकाळीचे मागणे आयकतल्या आनी शेअर करतल्या हर एकल्या भाव भयणाचेर तुजी दैवी सकत वतय सोम्या शनिवाराच्या दिसा म्हणल्यार फाल्यांच्या दिसा स्लावासचे कन्वेन्शन वडा पोदवेन वर्सुम्या सोमारा मंगळारा बुधवाराचे ओमनजूर प्रति सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च त्या स्वतःची वर्ती रितीर वडा पोदवेन वर्सुम्या जेजू आमकां मागूंक सांगला जण एकल्या भाव भयणा कश्ट जाल्यांचेर वर्ती तुजे आशिर्वाद वते तुज्या दैवी सत्यान बोल जण एकल्याचे कश्ट आज ती पयणार आसात कामाक वेते आसात आज लोन एप्लाय केला आज खंयचे कामाक ते हात घालते आसात जण एकल्याची गरजो तुज्या मुखार
उबारता येशू ह्या शुक्राच्या दिसा तुवें सता काय वाट दाखयची म्हणून आमी तुका उलो मान मागता आमेन. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक आज थोडो वेळ सुमया सांगता तुम्ही खर्च करूंक जाय आनी आयचे मागणे तुम्ही हेरांक धाडूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार ती आज आमच्या जिवितान कित्याक आमची आज जिवितांत सलवणी आयला म्हणून समजून घेवन समेच्या हजारपणां बसूंक हे मागणे आमकां आदार दिवं दी. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो फाल्यांच्या दिसा वन डे कन्वेन्शन स्लाव सकाळी 9 ते 3:30 कोणान रजिस्ट्रेशन करून नांवां तुम्ही 10 बेगी रजिस्ट्रेशन करा. ह्या व्हडा संख्यान तशें आमचे होली लँड टूर म्हज्या मोगाचेनो फ्यू नांवां आमकां उणी आसा. कोणाक गरज आसा तुम्ही वेग्गी तुमची नांवां दाखल करा. पण ह्या होली लँड टूर एप्रिलाच्या 10 तारखेतावन 21 तारीख पर्यंत. ते होली लँड टुराक प्रत्येक तरांक नंबर घाल्ले आसा 9082662636 ह्या नंबराचेर तुमी कॉन्टॅक्ट करी येता. तशेंच आमी अनाउन्स करना जावं सगळे ओमनजूर कुळशेकर तशेंच आनी इतर स्वतंत्र आसता सगळ्या भाव भयणांकी वत्यायचे आपण जावन आसा 16, 17, 18 तारखेर सांजे 4 ते 8 ह्या व्हडा संख्यान आनी समेची सकत तुमी अनुभव करा. सोमारा सकाळी तावन आमी सकाळीचे मागणे जेरिको मागणे घालतले. कोणाकी जॉईन जाया. 7 वर्ड ऑफ गॉड बरें आमी उसारी आनी मागया. आमचे हर एक दीस आमकां मागण्याची गरज आसा, आमकां देवाची उतराची गरज आसा. त्या खातीर हे लिंका द्वारे तुमी मागणे अनुभव करा. कोणाक लिंक मेळना ताका फॉरवर्ड करा, धाडा. कित्याक एकल्याक तुवें शुभ वार्ता दिल्ल्या बरी जाता. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो 3 दिसाचे वर्थे बायबल कन्वेन्शन कारवार DSCCंत सेंट सेबेस्टियन चर्च मठादकेरे ಹೊನ್ನಾವರ್ ಸ್ಟೆಲ್ಲಾ ಮೇರಿಸ್ ಓಪನ್ ಗ್ರೌಂಡ್ ಕನ್ವೆನ್ಷನ್ जावन आसा 19, 20, 21 सकाळी 9 ते 4 पर्यंत सांगा एकामेकाक. ह्या व्हडा संख्यान हर एकल्या खातीर आमी मागतले. होली रोसरी चर्च अलंकार 22, 23, 24 आयतार 22 तारखेर सकाळी 9 ते 10 पर्यंत. 9 ते 1 पर्यंत. म्हज्या मोगाचेनो सोमार आनी मंगळारा सांजे 4 ते 8 पर्यंत. म्हज्या मोगाचेनो आज शुक्रार दनपारा 2:45 to 4:15 विशेष आराधन डिवाइन मर्सी चर्च मीरा भैंदर. सांगा एकामेकाक हे व्हडा संख्या 13, 14, 15 शुक्रार शनिवार आयतार 3 दिसा महा बायबल कन्वेन्शन अशें आसतलें. सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा ईस्ट. म्हज्या मोगाचेनो फादर जोसेफ एडिटर तशेंच फादर मॅथ्यू इलेवेंगल हांव आनी प्रत्येक इतर याजक इतर बिस्प ह्या सुवातेर आसतले. म्हज्या मोगाचेनो वॉलेंटियर्स यूथ तरणाटे वॉलेंटियर्सची आमकां गरज आसा. कोणा येवंक मौन आसा कॉन्टॅक्ट करी येता. आनी तशेंच म्हज्या मोगाचेनो चडीत माहिती खातीर 9702957091 तुमी कॉन्टॅक्ट करी येता. तशेंच त्या दिसांनी 3 दिसां डॉक्टराची आनी नर्साची गरज आसा. तुमी ह्या 9702957091 कॉन्टॅक्ट करी येता. देव तुमकां जरकल्या आशिर्वादांनी बेस्ट आनी कृपेन भरूं दी. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली आवय दुबयतावन तिच्या दुवेच्या जिवितान जाल्ल्या व्हडल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा 4 वर्सां तावन तिच्या दुवेक एपिलेप्सीचे प्रॉब्लम आसले आनी ताका तें मस्तू दूख दितालें. तेन्ना तिणें डिवाइन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 17:14 ती सदांच दीस आनी रात रिपीट करनासली. आतां आजाब म्हणल्या बरी 2 वर्सां तावन ताका खंयच्याय एपिलेप्साचे प्रॉब्लम ना आनी तांणी डॉक्टरा कडेन गेल्ले ते दळाई डॉक्टरान ताका EEG टेस्ट बरोवन दिल्लें आनी ते टेस्टी नॉर्मल आयला. इतल्या व्हडल्या आजाब केल्ल्या धन्य जेसूक ती काळजा तावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, ओगलाब तुका जेसू, महिमा तुका जेसू. जेरेमिया 17:14 सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजी तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें कित्याक हांव तुजी स्तुती करता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण तिच्या जिवितान जाल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा 1 वर्सां तावन ती कोर्टांत एक केस फायट करनासली आनी तिका मस्तू व्हडलें फायन भरूंक सांगलें. तेन्ना तिणें डिवाइन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती दीस आनी रात सदांच रिपीट करनासली.
आतां आजाप म्हणल्या बरी कोर्टान तिचे केस डिसमीस केलां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ला धन्य जेजूक ती काळजांतावन अर्गां दिता. साम 103 वर्स 3. सगळें तुजे अपराध तो बोगसिता, सर्व तुजे पिडा तो पयस करता. अर्गां तुका जेजू, अगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. जॅनेट म्हणली भयण तिच्या दुवेच्या जिवितान जाल्ल्या बऱ्यापणा खातीर टेस्टमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा 1 वर्स जावन तिचे दुवेक एक बऱ्यांतलें बरें काम मेळाचें म्हणून तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती सदांच दीस आनी रात रिपीट करनासली. तितलेंच नासतना ती ब्रदर प्रकाशाचें मागणें केदाळे आयकोनासली. आतां तिचे दुवेक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. इतल्या व्हडल्या आजाप केल्ल्या धन्य जेजूक ती काळजांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. मांगलोर तावन एकली भयण तिच्या पुताच्या जिवितान जाल्ल्या व्हडल्या आजापा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या पुताचें पर्स भायर पडुल्लें आनी त्या पर्सांत इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट्स आनी घराक बांदूंक आशिल्ले रेंटाचे 5,000 पयशे आसले. तेन्ना तांकां कालें करीचें म्हणून कळीत जावना आनी तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी ताका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती सदांच दीस आनी रात रिपीट करनासली. आजाप म्हणल्या बरी त्या मार्केट प्लेसींत तिच्या पुताचें तांकां पर्स मेळ्ळें आनी त्या पर्सांतावन कोण्णांनी 5,000 जावन दी ना खंयचेय डॉक्युमेंट जावन दी काडूं ना. ताणें कशें तें भायर घालें तशेंच ताका फाटीं मेळ्ळां. इतल्या व्हडल्या आजाप केल्ल्या धन्य जेजूक ती काळजांतावन अर्गां दिता.